गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू वन मोर न्यू व्लॉग. कशी आसात तुम्ही सगळी? बरी आसात न्ही? बरीच रावात, एकदम मस्त मजेत अशी रावात. आम्ही बी बरी आसा, एकदम मस्त अशी. हो फाटल्यान. तर आयज न्ही सोमार, श्रावणाचो पयलो दीस आनी पयलो सोमार. तर सगळ्यात पयलीं तुमकां सगळ्यांक न्ही हॅपी श्रावण. हॅलो. गुड मॉर्निंग. हॅलो, गुड मॉर्निंग. श्रावण आयज विश कर मरे. हां, राव येता खंय. तो बॅग घेवन भायर सरला. तर आमी न्ही आतां रेडी जावन वता देवळान. जशें की तुमकां काल सांगलेलें पयलीं की आमकां अभिशेक घालपाचो आसा म्हणून देवळान. तर तोच अभिशेक घालपा लागून वता. श्रावण म्हयन्याक न्ही खंयच्या एक सोमाराक आमी अभिशेक घालतालीं. सो म्हटल्यार आयज चल फस्ट श्रावणाचो फस्टूच सोमार आसा आनी फस्टूच दीस आसा न्ही, आयजूच घालया अशें म्हणून. तर रेडी जाल्या. आतां वता. टायम न्ही ऑलमोस्ट 10 जालीं. आता तुम्ही म्हणटली इतल्या लेट कित्याक का म्हणून. आमच्या हांगासर न्ही लेटच घालता, लेटच करता. शाणू कर तूं बंद कर. हांव कर. आमच्या हांगासर न्ही लेटच करता. शिवरात्रेक सुद्दां न्ही लेट आसा. म्हळ्यार गोंयान बी कसो सकाळी संक फुडें बी संक सुमार बी घालता पळय, तसो ना. 8-9 असो चालू जाता. तर आयज फस्टूच न्ही मातसो लेट जातलो अशें म्हणून आमी लेट केलो. तर सद्याक न्ही आतां गडबड आसा. आमी भायर सरपाच्या टायमार हे केलो कॉल, अर्जंट कॉल सगळ्यांक. तर हेका आयलो कॉल की अशें अर्जंट काम आसा यो म्हणून. तर ताका लागून आमची चड गडबड चालू आसा. तर न्ही तुमचे कडेन येवन मागीर उलयता. सद्याक न्ही वता देवळान अभिशेक बी घालता. थंय मातसो शूट करता. कोणी जर मेळ्ळो आमचो क्लीप शूट करपा जाल्यार कोणाकय शूट करपाक दिता, नाजाल्यार देवळाचो क्लीप बीन तुमकां दाखयता. खूब जाणांनी म्हाका कमेंट केले की देवूळ दाखय म्हणून, जे नवे सबस्क्रायबर आसा ते. सो मेळया मागीर देवळा कडेन पावले की. सगळे घेतले चल. सो हे न्ही आमचें देवूळ. आयज पळयात वत बी काय बरें येयलें तें. आमचें देवूळ हो गेलो भितर. हांव वता. अभिशेक घालपाक खूब लोक आसा. लोकांनी घालून बी जालो. आमकां लेट जालो. उल्हास मॅम तोरण बांदता. आयज लेट जालो. फस्ट सोमार न्ही, सो मातशी गडबड चालू आसा देवळान सगळ्यांची. आरोग्य ऐश्वर्य अभिवृद्धि अर्थम धर्मार्थ काममोक्ष चतुर्विध पुण्यफल प्राप्ति अर्थम मम उद्योगे व्यवसाये राजदरबारे कीर्ति लाभ यश. आरतीपापडा नमस्कारान् समर्पयामि. महाकाय सर्वकार्येषु सर्वदा महाप्रतिमन्त्रं समर्पयामि. झाला आमचा अभिषेक बी घालून.
म्हणल्यार फर्स्ट आमी वयतानाच भटमाम आनी दोग जाण कोण बशिल्ले म्हणल्यार एक जोडपे आनी एक सिंगल. सो आमकां बी बसपा मेळ. भटमाम बेगीन आपोवपा जालें हेणें बेगीन चेंज केलें आनी वचोन बसली म्हणून बरें जालें. आतां आमच्या फाटल्यान आनी गर्दी जाल्या. हेका वचपा जाय. खूब गर्दी जाले लोक म्हणल्यार आनी अशे 7-8 तरी कपल्स आसा दिसता रे. खूब लोक वेटिंगा आसा. आमकांच बरें मेळ्ळें आनी हेका वचपा बी जाय आशिल्लें न्ही. जब सिद्धस्त से चाहेंगे तो डेफिनेटली होगा म्हणटा म्हणे. आनी जालें आमगेलें बरें भशेन. आतां वता घरा. तूं च्या बी पिलो न्ही. सो आतां वतलो हो. मागीर हांव वचून रांदपाचें सांजचें मागीर काणकोण वचपा जाय म्हाका. एन्नी हांव आयज मार्केटाक वचूंकूच जाय. हो आय दिसा हें करत आसा. आतां नाका मागीर नाका करूं. हेका पळय पेट्यार हांगसर उदक स्टॉक जालें तितून बसला. गरमी जाता दिसता तेका. खूब दीस जाले आयज नाका फाल्यां नाका आयज नाका फाल्यां नाका करीत म्हळ्यार एवॉयड करीत आसा. आयज म्हाका एनी हांव गोवा बागायदारांक वचूं जाय सामान हाडपाक थोडेशें. सो पावली घरा कडेन. पयलें न्ही हें पळय देवूळ दिसता काय आनी आमच्या हांगासर घर इतलेंच पयस न्ही इतलें लागीं. चला मेळटा मागीर तुमकां हेका पळय. केदी व्हडलें गेट ओपन केलें पळय म्हाका. अगं तू काय हाड. हांव न्हिसरलें. अशी आमच्या हांगा सॉलीड स्लीप जाता. आतां वत येयली न्ही. आयज फाल्यां घालूं जाय ब्लिचींग पावडर. सॉलीड स्लीप जाता आंगणा बी. आंगणाच्यान चड हांगा जाता. हांगा स्लोपी आसा न्ही. अगं उदकां खंय बसला. हा येतको यो गो भितर. यो गो तूं भायर कितें करता उदकांक. यो भितर. हो गेलो आतां. आनीक आतां न्ही हांव म्हाजें काम जें कितें आसा पळय तें सुसेगाद करून घेता. म्हणल्यार काम इन सेन्स रांदपाचें काम जालेंच तें सगळें तर आसताच डेली. हें आसा आयजच्यान श्रावण न्ही. हांवें कांकणां बी कांय घालूं ना. उदक वता आसतना ही ओल्ड कांकणां जी आसा पळय तीच घालून गेल्ले गडबडीन. म्हणल्यार ती कांकणां भितर आसा ती काडपाक बी जाय. आमी भोंवपाक गेल्ली पळय न्हू तेन्ना पंढरपुरा हांवें कांकणां घातलेलीं. सो तेन्ना थंयच्यानच म्हळ्यार अशें म्हणटा न्ही पंढरपूर तुळजापूर गेले जाल्यार कांकणां घालता अशें म्हणून. सो ताका लागून हांवें पंढरपूर थंय घातलेली. त्या दिसा सांजची रोखडीच रुमार येवन काडून दवरली. सो ती बी कांकणां आसात. आनी म्हाजे कडेन तुळजापूरच्यान हाडलेली ती बी कांकणां आसा. सो ताका लागून हांवें नवी बी कांय हाडूं ना. सो ती नवीच आसा न्ही कांकणां तुळजापूरच्यान हाडलेली ती तर तशीच आसा. अजून ओपन सुद्दां करूं ना. ग्रीन कलरीच कांकणां तीच घालतले म्हणून. सो चलात तर पयलीं कांकणां बिकणां घालून घेवया आनी मागीर किचनाक रांदपाची तयारी. देवाक पांय पडटा. मग उदक वयता आसतना बेश्टेच देवाक पांय पडून गेले सारकें देवा पांय बिये पडटा. कांकणां पयलीं घालता मागीर पांय बी पडटा आनी मागीर मुखाल्लें सगळें. चलात तर या. आता न्ही सांजची 4:30 जाल्या आनी आमी जशें तुमकां सांगलेलें पळय न्हू तशें गोवा बागायतारान वयता. ग्रोसरी शॉपिंग ह्या म्हयन्याची. आमी घरा कडल्यान भायर सरले आनी कसलो पावस. हांगा कांयच ना पळय पावस. सगळें सुक्कें. आमी घरा कडल्यान भायर सरली जस्ट कारी बसून भायर सरता म्हळ्यार असलो पावस येयला ना. व्हडलो पावस फुडले दिसनाशिल्लो असो. आनी हांगासर न्ही सामकें सुक्कें. एक थेंब बी ना पावसाचो.
वत आसा वयल्यान हांगा. तर 4:30 सुमार जाल्या. एक्चुली म्हाकाच लेट जालो घरा कडल्यान भायर सरपाक. हे ते करता म्हणल्यार टायम जालो आनी हो सांगता आपल्यान गाडी बरी धुवन हाडल्या का आपूण फास्ट कसो चलयना हे गाडी. सुसेगात वयतले काय सुसेगात वता का आपण. स्लोली जाएंगे. तर दनपारां मागीर काय शूट केलें ना. रांदप जेवप तेंच सगळें आशिल्लें. हेका येवपाक लेट जालो. गेल्लो न्ही हो कितल्या 2 कितल्या येयलो दिसता तूं रे. 2 समथींग येयला. आनीक तेच्या नंतर मागीर आनी काय शूट केलें ना. रांदता तें बी काय शूट करूं ना. रांदपाचें बी व्हडलें कांय नाशिल्लें. रेसिपी सो जें कितें सकाळीं देवळान बी शूट केल्लें पळय तितलेंच. तर आतां बागायतल्यान वचपाक भायर सरल्या. म्हयन्याची ग्रॉसरी शॉपिंग. आयज मातशी गर्दी आसतली. मंथ जेन्ना स्टार्ट जाता पळय न्हू तेन्ना अशें एक 5-6 तारीख म्हणल्यार बी न्हू बागायतल्यान खूब गर्दी आसता. खूब रश आसता. सो हांव ताका लागून मोस्टली न्ही 6-7 तारीख नंतर अशेंच वचपाचें ट्राय करता. बट आतां म्हाका वचपाक जाय ह्या विकाक पयलीं अशें म्हणून या म्हणून येयला. पळोवया कशी कितें गर्दी आसता ती. चलत तर या बागायतल्यान मेळटा तुमकां. बागायतल्यान पावले की हांगासर अशें वत आनी लोक बावडे बरें रेनकोट घालता. आम्ही बी गाडी आत्ता धुवून राहिली. हो वत असले आनी जे ते सायडीच्यान येयले ते लोक रेनकोट घालून येयले आनी लोक बाकीचे सगळ्यांचे हांगाच कोण आसा म्हणजे ते अशें करून सायडीन बी रावले. तांकां अशें करूं पळयता हे वता रेनकोट कित्याक घातला काय म्हणून. पावस पडलो. हांवें म्हणल्यार थंय ना मरे पावस हांगाच पडला. पडलो पावस. मातसो पडलो तो फाटल्यान नाशिल्लो घालची बघ. कसले वत सारखे दोळ्यार मारपा लागले वत. पावस येयल्या पावस ना रे. पावसान सामके अशे एकदा कन्फर्म जाय म्हणटा. ना पावसान सामके अशे धपटून काडला. हांव वतात जीव आशेलो म्हणटा वॉशिंग मशीनाक ड्रायर लायता सामकें. पावसाक सामको जीव आशेला. एका पावसांनी वताक सामको जीव आशेला. अशें करून वत पळयता की बरें दिसता. बरे कपडे सुकता आशिल्ले अशें दिसता. सो चलात या मेळया बागायतल्यान पावले की. कसली घेऊया तिखट तारवटी. ह्याची घेऊया का हे घेऊया. कसली घेऊया. लिज्जत पापड घेऊया का तेच घेऊया का मग. ते लसणूचे ते तुका चवथी बी खाऊ मेळना. ते लसणू पापड असं न्ही जाल्यार दुसरे घे मरे. कसले ते दाखय. एकूच दिसता ते. तसले एकूच आसा. मार्केटात घेऊया. तिथून जेवपा मेळटा ती एजी रेट पळय.
गॅस सिलेंडर दवरता ऑनलायन सवय आसा हांग सवय आसा 275 ऑनलायन बरी सवय आसा म्हाका मरे स्टिलाची कढाई जायी त्यो बॉटल हां नाका विशाला बरी मेळटा बॉटल बरी आहे 230 रुपये फोटो वापस दिला कशें मेन डोरार घालपा हां एक उदक वाडटलें कितली प्रायज डावट न्ही ना एखादें वडपा शकता कितली प्रायज 180 182 बेस्टी कॉटन येता पळय तशी पळय दाखयता असली नाका हे आमगे 2 आसा स्टॉकान उदक येना अशी पळोवया हे पळय बरें दिसता बरें आसा न्ही मस्त कलर्स ऑप्शन भरपूर आसा बॅग रे ते कितें करपा म्हणल्यार आतां कुंडी पळयतलो पळय आं सांगू ना हेज्या मातशी मोठी जाय ती आमगे आसा ती सायज 12 रुपया 12.5 रुपया हां ही ती सायज सारकी इंट्रो दित तुमकां इंट्रो जालें आमचें शॉपिंग करून जें कितें घेवपाचें आशिल्लें पळय मार्केटान तें सगळें घेतलें मार्केटान इन सेन्स खंय वचूं ना जस्ट गोवा बागायतदारांत वचून येयली आनी अमुलांक गेल्लें आयस्क्रीम स्टीक आनी कोन तो कोनाचो जो लास्ट पार्ट आसता पळय चॉकलेट तो दातान भरता म्हणून खावना हांवें सो तो हातीन धरला गाडयेन डस्टबिनान घातला मागीर मुई येतले न्ही तशें उरले जाल्यार म्हणून डस्टबीन अशें म्हणून भरलात ते तर हे गेलें लिपस्टीक गेली कोण खाला आनी लिपस्टीक गेली तर जाली आमची शॉपिंग हे पळय सगळी ग्रॉसरी जे कितें घेवपाचें तें घेतलें कुंड्यो बी घेतल्या बारीक कुंड्यो ज्यो हितून आशिल्ले पळय न्ही आमच्या हॉलान आशिल्ले पळय न्ही हेजेर चडयल्ले पळय विंडोचेर तशें परत करपा लागून म्हळ्यार हानी हें करपा लागून हेका आनी तेका आनी कितें मायंडान येयलें खंय तेगेलें आनी कितें करपाचें तेका 4 घेतले घे म्हटलें बारीक त्यो सो ते सगळे घेतले जे कितें जाय आशिल्लें ते घेतले आनी मेन म्हटल्यार कितें खबर लास्ट मंथ बी सेम जालें आनी आतां बी सेम जालें लिस्ट जे काडून दवरलें पळय ते घरा कडेन विसरून येयलें लास्ट मंथ बी सेम केलो हांवें आनी आतां जे कितें याद आशिल्लें जे कितें दिसतगीर अशें याद जाता पळय हां हें बी जाय तें बी जाय म्हणून तें सगळें घेवन येयलां उरलें जाल्यार मागीर मोदी केन्ना वचून हाडपाक जाता नाल्यार हो वताच न्ही हाडटलो मागीर सो घरा वता आतां घरा पावली की मेळटा मागीर वता आसतना कसलो पावस लागलेलो आतां पावस बिवस कांय ना मागीर मेळटा पावले की दूद व्हरपाय रे हॅलो आतां तुमी म्हणटली गाडयेन बसून व्हिडिओक मागीर मेळटा म्हणलेले खंय गायब जाले काय म्हणून रातची जाली 10:30 सुमार तर गायब जाले इन सेन्स तुमकां सांगता इतले बिजी गेलो टायम इतलो बिजी गेलो केन्ना 10:15 जाली कळीत ना जस्ट न्ही आतांच 5 मिनटां पयलीं टायम पयलो पयल्या 10:15 जाली म्हाका दिसली कितें 8:30 9:45 बी जाले आसतली म्हणून आनी तुमी इमॅजीन करूं शकता आमी अजून जेयली बी ना कामच सोंपना म्हाजें कसली कामां काय म्हणटली तुमी आतां की कितें काम करताले असले की टायमाचो भानच ना काय म्हणून पयलीं म्हणल्यार ग्रॉसरी जी हाडलेली पळय न्हू ती सगळी जाग्याच्या जाग्यार दवरली आतां ग्रॉसरी शॉपिंग करून हाडलें काम जालें अशें कांय ना आनी तेज्या फाटल्यान खुबशीं कामां आसता तर ह्या खेपी न्ही मातशी ग्रॉसरी जी आसा पळय ती एक्स्ट्रा हाडप जाली म्हळ्यार अशें श्रावण म्हयनो बी न्ही अशें म्हणून आनी मागीर चवथ बिवत आसा तें सगळें चिंतून न्ही मातशें एक्स्ट्रा ग्रॉसरी जी हाडली ती सगळी सेट केली जे जे कंटेनर खाली म्हटल्यार खाली इन सेन्स जे किचनान आसता जे सामान सोंपलेलें तें सगळें रिफील एंड ऑल केलें आनी कितें केलें मेन म्हटल्यार आतां म्हळ्यार अशें आतां चवथ बिवत हे निमित्त धरून ग्रॉसरीज ज्यो आसा पळय ते हाडत रावप जातलें मदीं मदीं केन्ना केन्ना कितें ना कितें
सो डबे बिबे जे आसा पळय ते सगळे धुवून पुसून घेतले पयलीं म्हळ्यार व्हडले डबे जे जितून एक्स्ट्राची ग्रॉसरी आमी स्टोर करून दवरता पळय ते एल्युमिनियमचे म्हाजे व्हडले डबे आसा सो ते सगळे धुवून पुसून काडून दवरले. हेच सगळे बारीक बारीक आनी तुमकां आनी डिटेल कितें सांगू अशीच सगळी बारीक बारीक कामां आसा ती करत रावले. हें निवळ कर तें आनी तुमकां खबर आसा निवळ करपाक कामाक जर एकदां हात घातलो तुमी आनी टायमाचो विचारूच नाका मागीर. आनी म्हाजी हालत पळोवन तुमकां कळत आसतली की कितें जालें आसतलें केस बीस खंय पावल्या पळयात. तर आतां आमकां जेवपाक बी जाय जेवन बिवन घेता आनी तुमकां मागीर मेळटा. मागीर न्ही फाल्यां मेळटा आतां आनी मागीर म्हणत ना 10:30 जाली ऑलरेडी 5 मिनटां आसा 10:30 पळय. तर सगळें काम करता करता टायम पयलो 10:15 अरे व्हिडिओ एंडच करूं ना म्हटलें. मागीर जेवन आयदनां धुवन निवळ करून गॅस बीस पुसून सगळें निवळ करता म्हटल्यार आनी टायम जातलो. सो मागीर व्हिडिओ एंड करपाक टायर्ड जाता आनी बेजार येता आनी सो म्हटलें मातशें ताकद आसतनाच म्हटलें व्हिडिओ जो आसा पळय तो पयलीं एंड करून घेवया म्हणून. तर व्हिडिओ जो आसा पळय तो आतां एंड करता आनी तुमकां सगळ्यांक फाल्यां एक दीस परत मेळपाक येता आनी एक नवो व्हिडिओ घेवन सांजचे 6 वरांचेर. तो मेरेन म्हाजे व्हिडिओज अशेंच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसर नाका. नवे आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा. चलात मेळया फाल्यां. आयज एनर्जी मातशी डावन आसा फाल्यां फुल ऑन एनर्जीचेर मेळया. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय. आनी म्हाजी हालत इग्नोर करात अशें म्हणनाका हे कितें तोंड ही कितें हालत काय म्हणून. मेळटा फाल्यां.